आसा बलिदान बेटो बापा मंदिरान जमल्या भक्ती मानन कर्त्या कळसन कुटुंबा स्पिरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता उतर तुझे ऐको काशिता कृपाचा कृपा माता जीविताच्या हुंड्या कत्रिका सासने जीविती मन पुराता संतोषा उल्लासा दिनवासी कळसा बलिदान भेटो बापा मंदिरा सुंभ्या भक्ती मानान कर्त्या कळसान कुटुंबा स्फिरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्यासो एक वट तुमचे सोवे आसो जेजू बळकाक मान करूंक आणि जेजू तावनो ताचो संदेश जोडूंक आम्ही ह्या वेदी भोंवती जमल्या जेजू ताचेच मांस आणि रगत आमकां दिता आमच्या सालत्या जिवितांत नीट वाटेन चलोंक तोच आमकां धैर्य आणि बळ दिता ह्या जेजूक भेटोंक आमकांच आमी आयतीं करया आज हांगासर मुखार तुमी पळयतात इकरा जाण तरणाटे तांची SSLC वा PUC मुग्धोनो ते कार्मेलीत गोड्देक सर्वांक फुडें सरल्यात देवाक जावं वर्ग आनी वगळप आनी ह्या मिसा वेळार ह्या इकरा जाणां भुरग्यां पासून तशेंच तांच्या आवय बापाय पासून मागा जाय म्हूण तुमचे लागीं जेजू बळकाच्या भक्तिका लागीं म्हजी विनंती त्याच वक्ता तुमकां इकरा जाणां भावांक आनी तांच्या आवय बापायक ह्या मिसाकी स्वागत भाव भयणीनो हें मिसाचें बलिदान जोगत्या रितीन भेटोंक आमचीं पातकां वळखून घेवया आमचें उणेंपण मानून घेवया आनी पातकांची दुख धरन सांगता म्हणया हांव पाकी आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध सर पदवेदार देव आमचे काकुळ करूंक आणि आमची पातकां बघसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो देवा आमच्या मोगाळ बापा मनशा सैंब ताचे पुर्वेले वडविके परस वर्तें करून तुवें उबारलाय उतरा वर्त्या मोगान आनी काकुळतेन तुवें आमची सडवण केलय म्हणून उडास धर पवी स्नानाच्या गुटा वरवीं नव्या जिवान तुवें आमकां भरलाय तर आमचे जिणेंत तुजे कुरपेची देणी तूंच सदां काळ सांबाळून दवर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमेन पापोस्तावन दर्याचे पैनकन पावल आनी ताचे संगती फांफिलियान पेरगे म्हणले कडेन येवन पावले इतल्यार जुवांव तांकां सांडून जेरुजलेमाक पाटी गेलो पूण ते पेरगेतावन
तांचे पैन मुंदरून गेले आनी फिसिदियांतल्या अंत्योक शहराक पावले. हांगा एक साबताच्या दिसा सिनगोगा भितर सरन थंय बसले. नियमशास्त्रांतले आनी पवी प्रवाद्यांच्या ग्रंथांतले वाचून जातास सिनगोगाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां सांगून धाड म्हळें, भावानो तुमकां खुशी जाल्यार तुमचे परजेक तुमी शिकोवन दिव येता. तेद्वा पावल उठलो आनी लोकांक मावन रावूंक हातान गुत कन्न हे परी उलोवंक लागलो. इज्रायलाच्या भावानो आनी तुमी देवाक भियोन चलतेल्यानो आयका. इज्रायल परजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विंचून काडले आनी इजिप्तान ते विदेशी जावन आसता तांकां ताणें वरतें केलें आनी आपले व्हड पदवेन तांकां इजिप्तातावन भायर हाडलें. 40 वर्सां आरण्यान तांची साल ताणें सोसून व्हेली. उपरांत कानान गांवांतलीं 7 राष्ट्रां ताणी नाश करून तांचे गांव ताणें इज्रायल घरांक दायज करून दिलें. अशें 750 वर्सां पाशार जाल्लीं. उपरांत सामुएल प्रवाद्याच्या पर्यान ताणें तांकां नीतीकर्त दिलें. त्या नंतर ताणें आपणाक राय जाय म्हूण मागलें आनी देवान तांकां 40 वर्सां पर्यान बेजमीचे कुळयेंतल्या कीशाच्या पुताक सावलाक राय करून उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन देवान म्हळें, एसचे सुपूत दावीद. उपरांत देवान ताका सांडलो आनी देव दाविदाक ताणें राय करून उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन देवान म्हळें, एसचे सोपूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. सर म्हजे अपेक्षा तो जारी करतलो. आपणें भासयलेले परमाणे दाविदाचे संततेतावन देवान इज्रायलाक एक सोडवून दिलो. तो सतो जेजू जुवान सगळे इज्रायल परजेक आपले पाताक रडोवन देवा थंय पाटी परतेल्यांचो गुर्त म्हूण स्नान परगट केलें. अशें ताच्या येण्याची तयारी केलें. आपले मनीयरपण आखे जावन येता आसतना जुवान लोकां लागीं म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयान चिंतात ते हांव न्ही. तर आयका, म्हज्या उपरांत येता एकलो, ताच्या पांयांचो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्हय. देवाचें उतर हें. सांबाळून दर्तो आनी म्हजो बावळो ताका
वचन हालेलुया सर्वेस्फुराचे हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सांसुआ परमने जेसु ख्रिस्तचे शुभ अर्थ मुझो संतोष तुमचे तयासोन तुमसो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेस हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव देवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साखर म्हणना कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरन वचून फोळ दिसय उरचें तसलें फोळ दिसय म्हूण हांव तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो हो म्हजो उपादेस तुमी एकामेकाचो मोग करा देवाचे उतार हे जिजू बळकतय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो विसवण आमच्या सालत्य जिविताचे एक खरोखर सत एक अविभाज्य अंग चॉयस मेकिंग चॉयस इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ आर लायफ हर एक घडये हर एक दिसा म्हणले बरी आमी विसवण करूंकूच आसा हर एका हंतार जावंक परो ल्हान भुरगे व्हड जाता आसतना प्राय जाता आसतना हर एकल्यान आमच्या जिवितांत विसवण करूंकूच आसा दोन संगती आमच्या फुडें आसतात दोनी संगती करूंक जायना एक वीस जाय एक सोडी जाय विसवण हें एक खरोखर सत अविभाज्य अंग आमच्या जिवितांत आमी विसवण करता कित्याक देवान आमकां स्वतंत्रताय दिल्या फ्री वील म्हणटा आमी स्वखुशी देव आमच्या फ्री विल्लाक स्वतंत्रतायेक रिस्पेक्ट दिता देव तसो दबाव आमचेर घालिना बगार आमची आमी विसवण करूंक तो आमकां सोडता पूण आमकां दाखोवन दिता खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून तरी विसवण करचो ती जबाबदारी आमचेर सोडता पळया आदावंक आनी येवेक भुमी वैकुटांत ताणें सांगलें खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून आनी आदावंक आनी येवेक तुमी विसवण करा म्हणलो हें बरें हें वायट ताणें दाखोवन दिलें पूण आदावन येवन जाणा आसून देवाचें उतार आयकोवच्या बदलाक देंवसाराचें आयकून ती विसवण केली
तांची खुशी ती फ्री वील ऑफ एडम एंड ईव तांणी विचोवण केली आनी ताचो परिणाम तांणी ती भोगूंक पावली. द्युतरोनमी ग्रंथांत मोयसे म्हणटा लोकांक उद्देशून, तुमचे मुखार हांव दवरतां जिवीत आनी सुख, मरण आनी दूख. दोन सांगता, जिवीत आनी सुख, मरण आनी दूख. तुमी विसा खंयचें जाय तें तुमच्या मुखार हांव दवरतां. पूण ह्या आमच्या जिवितांत हर एका हंतार आमी विसवण करीत जायच. दोनी करूंक जायना, तेंय जाय हेंय जाय म्हणूंक जायना. केक खावंक जाय, केक दवरूंक जाय म्हणल्यार जाता. एकत केक खायचे या केक दवरचे. यू कॅनॉट हॅव द केक अँड कीप द केक एट द सेम टायम. जर आमी विसवण करिना त्या त्या वेळाक त्या त्या काळाक आमी विसवण करिना, आमची गत सायकॉलॉजीन म्हणटा लायक बुरिडान्स डॉंकी, बुरिडानाच्या खात्त्या बरी आमची गत जाताली. म्हणून कोण हे बुरिडान्स डॉंकी खात्तें कोण हें? बुरिडान म्हणल्यार एक खात्तें हाडलें खंय खात्तें एस डॉंकी. आनी त्या खात्त्याक त्या डॉंकेक 5 दीस उपास करून सोडलें ताणें, कांय खावंक कुत्त घालूं ना. आनी 5व्या दिसा आनी एका कुशीन बरें 5वें तण दवरलें आनी एका कुशीन बातेण दवरलें. तण आनी बातेण आनी ह्या बुरिडानाक पळोवंक जाय आसलें म्हजें खातें पयलें खालें खाता गे म्हणून, तण खाता गी या बातेण खाता गे म्हणून. खातें उपासान सगळो ज्यूस अर्दो खाली जाल्लो आनी खातें मुखार आयलें खंय, हेणें थण आसा तेणें बातेण आसा, खंयचें खावचें पयलें म्हणून इशीन तिशीन पळोवन खंयचें खावचें म्हूण कळनासतना तें खावचें गे हें खावचें गे तें खावचें गे उंचें म्हणून निर्णय करनासतना तेंचो पळोवन मेलें खंय. हाका म्हणटात बुरिडान्स डॉंकी. जायते पोटी तें विसचें गी हें विसचें गी तें विसचें गी हें विसचें गे म्हणून विसवणूच करनासतना आमची गती बुरिडान्स डॉंकी जाय. आमची जायतीं घडितां आसात जिवितांत. मोगाच्या भोंवन आनी भयणीनो, थोड्यो संगती आमकां विसवंक जायनात, आमकां विसवण नातांत. हें संवसारी जिवीत आमकां आमचें जनन आमी कोणा कडेन विसारून देवा लागीं विसारलें गी, माय बाबा लागीं विसारलें, देवान आमकां देणें जावन आमचें जिवीत आमकां दिलां. आमच्या माय बाबाक आमी विसवंक ना. कोणें पयल्यांत म्हाका ही ही माय जाय हो बापूय जाय म्हूण कोणेंय विसवना. ती आमकां देवान दिल्लें देण. म्हज्या आवय बापायक हांवें विसवंक ना, म्हज्या भाऊ भयणीक हांवें विसवंक ना, ती म्हाका देवान देणें जावन दिल्यान. म्हजें प्राथमीक इस्काल, कित्याक हांव ल्हान आसलो तेशेन तें म्हाका विसवंक जावंक ना. थोड्यो संगती आमच्या जिवितांत देव देणें जावन दिता, पूण उरल्यो संगती आमी विसवंक जाय. आनी हें विसचें भोव गरजेचें. हेर संगतींनी सर संगतींनी आमकां हें फ्री वील स्वखुशी ह्या स्वतंत्राय आसल्यान आमी विसवंक जाय. धाकल्याक बेस जिवितांत आमचो बेस आमी विसचो. आमकां जाणवाय दिल्या देवान, स्वखुशी दिल्या. कसले बेस आसात इगर्ज मातेंत? आसात खाजारी जिवितांचो बेस, याजकी जिवितांचो बेस, रिलिजियस भाव भयणीचो बेस आनी अंकवार जावन जिवचोय बेस. हे 4 बेस इगर्ज मातेंत आसात. तूं काजार जावंक शकताय, याजक जावंक शकताय, रिलिजियस जावंक शकताय या अंकवार रावंक शकताय. तुजी खुशी आनी तुजी विसवण ही तुका विसवण करूंक देवान स्वतंत्रताय दिल्या. आनी एक वटेन आमचें शिकप, शिकप ही थोडी जाणवाय आयल्या उपरांत आमकांय शिकप विसची साध्यताय आसा. SSLC जाल्या उपरांत जावंक बरो तुका सायन्स जाय गी, आर्ट्स जाय गी, कॉमर्स जाय गी, विसयत शिकप तुजें विसवंक आनी मुकलो फुडार तुवें पळोवंक विसवण तुवें करयत. त्याच बराबर वावर तुका खंयच्या वावरांत तो ती विसवण करूंक जाय तें तुका विसवण करयत. अशें आमच्या विसवणेंत मोगाच्या भावन आनी भयणीनो 3 संगती भोव गरजेच्यो. जर ह्यो 3 संगती नात आमी विसवण केल्ली ती सारकी जायना. ह्या
आमच्या विसवणेंत जायती अडखळ येतली आनी ती विसवणो मागीर फलदायक जावची ना. कसल्यो ह्यो तीन संगती भोव गरजेच्यो आमच्या चालत्या जिवितांत आमी विसवण करता आसतना. पयलें कन्सल्टेशन, सलाह घेवची, कन्सल्टेशन. पयलें हेरां तावनो अनभोग मनशां तावनो सलाह घेवचें भोव गरजेचें. पवित्र पुस्तकांत हांव एक दाखलो हांव तुमकां दिता. सामुएलाच्या पुस्तकांत पयल्या पुस्तकांत तिसरो अध्याय. सामुएल धाकटुलो भुरगो एली म्हणले ह्या जगाच्या घरा आसलो. रातचो वेळ एली न्हिदला. पवित्र पुस्तक म्हणटा तरी ताणें वात पालोवंक नासली, तो दिवो पालोवंक नासलो. आनी एक वाटेन सामुएल धाकटो भुरगो न्हिदला आनी न्हिदल्या वेळार सामुएलाक थाळो आयकता. सामुएल सामुएल, ताका कालें करचें म्हूण कळना, कोण वापयता म्हूण. तो कितें करता? येवन एली लागी कन्सल्ट करता. उडता एली लागी कन्सल्ट करता. वोस न्ही तें म्हणटा अनभोग आसलो एली, तो धाकट्या भुरग्याक पयलें म्हणटा वोस न्ही दे. तिसरे पावटी येता आसतना एली ताका जाणवाय आसा, मालगोडो तो जाणवाय. आनी ह्या जाणवायेन ह्या अनुभोगान भुरग्याक म्हणटा जवाब दी, उलय सोम्या आयकता तुजो सेवा. तर सलाह घेता कोण? एली तावन सामुएल. आनी वडिला लागीं अशें कन्सल्ट केल्ल्यान ताका विसवण करूंक सोंपें जाता. आमच्या विसवणेंत वडिला लागीं कन्सल्ट करचें भोव गरजेचें. आमकां शिंगां येवंक परो, पूण वडिलांचो अनभोग भोव गरजेचो. मालगडी आमचें अनभोगदार जावंक परो, शिकपां सयत मालगड्यांक अनभोग नांक परो, पूण माहेत आसल्यार थंय कन्सल्ट करचें भोव गरजेचें. कन्सल्टेशन, कित्याक तांचो अनभोग आमच्या विसवणेंत फायदो जाता. आधुनीक काळार आतां कॅरियर गायडन्स म्हण आसा. हे कॅरियर गायडन्स एक सलाहा आमी ओपून घेवची. खंडीत जावन आमी मालगड्यांत जावन सलाहा घेतल्यार, कन्सल्टेशन केल्यार आमच्या विसवणेक फायदो जाता. जावंक पुरो तें बेस विसूंक, जावंक पुरो आमचें शिकप विसूंक, जावंक पुरो आमचो वावर विसूंक. ते देखून मुंडेंचें पुस्तक म्हणटा, मूर्ख आपूण चलता ती वाट नीट म्हूण चिंता, पूण शाणो मनीस बुदबाळ आयकता. मूर्ख आपूण विसलेली वाट नीट म्हूण चिंता, तो मूर्ख. मुंडेंचें पुस्तक. पूण शाणो मनीस बुदबाळ आयकता. ते देखून पयलो अंश आमी विसवणेंत उडास दवरूंक जाय, कन्सल्टेशन भोव गरजेचें. दुसरो कन्विक्शन, दृढपण, खात्री. हांवें विसल्या उपरांत तें म्हाका जाता म्हणलें तें आंतरीक भोगाप, बाह्य रितीचें भोगाप न्ही, तें म्हाका साध्य. आय कॅन, म्हाका भोगता म्हणलें तें, म्हाका तें जाय म्हणलें तें दृढपण, चंचलपण न्ही, दृढपण. आनी त्या दृढपणाची खात्री. पवित्र पुस्तकांतलो आनी एक दाखलो, इजाया प्रवादाच्या ग्रंथांत हांव अध्याय स, इजाया प्रवादाचे आपोवणें. तोय देवळांत आसलो. देवळांत आसतना ताका दिसता तें उज्याचें खेंड, आनी देव कोणाक मिसामाक तयार करूंक आयतो जाला म्हूण ताका भोगलें. आनी उपरांत आयकलो ताका ताळो, हांव कोणाक धाडूं? इजाया प्रवादाची जवाब, आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. विसवण तो देवाचो ताळो ताका आयकता, पूण विसवण करची ती खात्री, ते दृढपण ताका येता. आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. हांव ही विसवण करतां, कित्याक आंतरीक रितीन म्हाका भोगता. कन्विक्शन. मोरी आंज बडवो, गब्रियल बडवो तिका इजबेडल्या वेळार एक पटी धंडळ्ळी. तिणें कन्सल्टेशन केलें आंज बडवा लागीं. उपरांत आयलें तिका कन्विक्शन. कसलें कन्विक्शन? आबळे हांव सोम्याची चरणदासी, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें तें जावं. भोंवणी भयणीनो,
साहित्य पोटी जाणवेक पावल्या उपरांत आमची भुरगीं आमची तरणाटी शिकप विंचतात. तें शिकप तरावळ तराचें शिकप आसा. जायते पोटी आवय बापाय दबाव घालतात. आवय बापायनी दबाव घालचो समा न्हय भगार, त्या भुरग्यांक कन्विक्शन जाय जाय. जायते पोटी एस एस एल सींत 95-98% मेळ्ळे कुडले आवय बापायन पयलेशेंचें घालें इंजिनियर गी दाखतेर गी म्हणून. त्या भुरग्याक भोवश्या पेंटींग करचें भोवश्या थालें तासांक पुरो तें हायस्ट, पूण 95-98 म्हणल्यात इंजिनियरींग आनी दाखतेर. आमी पळयत हांव जायते जाण त्या भुरग्यांक दाखतेर गी शिकोंक वचनाका. आनी आतां हॉस्पिटलांत दाखतेर जावन आसात जायते पोटी. आमकां इंजेक्शन दिवन आमकां जीव काडटात जायते पोटी. कितें म्हणून तेंचें कन्विक्शन ना, तांकां तांचे कडेन कन्विक्शन ना. दबावान शिकल्यांत भुरग्यांक थंय कन्विक्शन आसूंक जाय. म्हाका उडास आसा, हांव सेमिनारींत आसतना म्हाकाय सायन्सांत आनी आर्ट्सांत कॉमर्सांत तो एस एस एल सींत 90% मेळ्ळे. म्हजो सुपिरियर पण म्हणलो म्हाका तूं सायन्स कर. हांवें सांगलें म्हाका बगना तें सायन्स, म्हाका आर्ट्स. ना आर्ट्स म्हळ्यार ते दड्डे भुरगे म्हणले, आर्ट्स म्हळ्यार दड्डे भुरगे म्हण गत ना. तुका तें कन्विक्शन आसा, तूं कन्विक्शन म्हळ्यार आंतरीक बोगाप तें सॅटिस्फॅक्शन आसा तें मुखार सरूंक जाय. काजरी बेसीस चूज करतना दशन्स जायते पोटी भायल्या दृश्टेक विसरून काडटात. आंतरीक रितीन एका चेड्याक ह्या चेडवाक भोगता, हो म्हज्या जिवीताचो चलो, ही म्हज्या जिवीताची चली म्हूण आंतरीक रितीन भोगता. ह्या बाह्य रितीन ताचे कडेन पयशे आसात, ताचे कडेन आस्त आसा म्हणून विसतात. तसली विसवणो ती फट जाता, ती वायटाक पावता. आंतरीक रितीन तें भोगापाचो तर कन्विक्शन म्हणटात आमी, खंडी जावन ही विसवण उरता. तिसरें करेज, धैर्य. हांवें सांगलें पयलें कन्सल्टेशन, कन्विक्शन, आतां तिसरें करेज, धैर्य. जर तुवें कन्सल्ट केलाय त्या विसवणेन तुका कन्विक्शन आसा, आतां फाटी मुखार पळोवंक ना, तुवें धैर्यान फुडें सरचें. ह्या दिसांनी आमी धर्मदूतच्या कृत्य पुस्तकांतलें वाचप आयकत हांव. अपोस्तल भियेल्ले, कंगाल जाल्ले, चंचल जाल्ले, पवित्रत्म तांचेर येता आनी ते धैर्यान भरतात, फुडें वेतात. विसवण तांणी करतात जेजूचे शिश जावंक, फुडें वेतात ते पाटी पळयनात, मार्तीर मरोंक सयत तयार. तर जेजून सांगली उतरां नांगराक हात लायल्या उपरांत पाटी पळोवंक ना, विसवण केल्या उपरांत पाटी पळोवंक ना. काजार जालो, 2 वर्सां जालीं, आतां रडोवन बसचें कित्याक काजार जाल्लो गे म्हणून. काजार जायना जाल्यार तें बरें जालें म्हणून. विसवण करता आसतना तूं खंय गेल्लय? विसवण करता आसतना खंयच्या आदाराचेर तुवें विसवण केल्ली? जर तुमची विसवण कोशेर्दाक तुज्या कोशेर्दाच्या उल्टे येता आनी तुजें स्कांदल जाता तर तूं बदली. पूण तुका कम्फर्ट मेळना, समाधान मेळना, तेणें अडखळ आसात म्हूण सांगून धैर्य सांगचें न्हय. खंयच्या जिवितांत समस्या नात, काजारी जोडी चिंतात पाद्रेप जाल्यार सिस्टर जाल्यार बरें आसलें, बरें जेवंक मेळटा म्हणून. आमी पाद्रेप आनी सिस्टरांचें हो काजार जाल्यार व्हंकले सांगता नवऱ्या सांगता भोव येता आसलें म्हणून. दुरद बेट्टा नी नुण्णा गे न्हय, तिसल्या पर्यंत केदाळाय बरें तण दिसता तिसल्याच्या खात्यात. नेबर्स हॅन इज टर्की म्हणटात. हर एक अभ्यासांत कश्ट आसातच, पूण एक पोटी नांगराक हात घाल्या उपरांत पाटी पळोवंक ना, ताका म्हणटात धैर्य. त्या देखून हे तीन संगती मोगाच्या भोवन भयणीनो एका विसवणेंत भोव गरजेचे, कन्सल्टेशन, कन्विक्शन आनी कारेज. निमाणे ह्या तिनूय संगती सुक्त तरान करूंक आमकां देवाची गरज, मागणें भोव गरजेचें. तुजी खुशी म्हजे थंय जावं समया म्हूण जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां. त्या देखून म्हज्या विसवणेंत तुजी खुशी जावं, तुजो हात म्हजे थंय आसूं. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा न्हय गी, तुजें उतर दिवो म्हज्या मेटांक, उजवाड म्हज्या वाटेक. काल्नी पोर 14 तारखेर मातियासाचें फेस्त आमी आचारतलें. सा मातियास जुदास ताणें आपोसला तसो जागो सोडलो, आतां इकरा जाण मात्र उरले, तर जुदासो जागो भरती करून कितें करचें? ताणें कन्सल्टेशन केलें, उरलें 11 आपोस्तलांनी कन्सल्टेशन केलें आनी तांकांय बोगलें
दोग जन हे या जुदासाच्या जाग्याक योग्य म्हणून कोण हे दोग योग्य एकलो मतियास आनी एकलो बार्साबास. आतां मतियास गे बार्साबास गे दोन आसात कोणाक विसचें ते करतात मागणें म्हणून सोमिया जुदासाच्या जाग्यार ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विचून काडलाय तें आमकां दाखय. अपोस्तलाचें कृत्य पयलो अध्याय तुवें कोणाक विचून काडलाय तें आमकां दाखय. त्या देखून मागणें सर गरजेचें आनी मागण्या मुखांत्र खंडीत आमची विसवण पूर्ण जाता संपूर्ण जाता. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आज आमचे हे इकरा जण भाव हांगासर आसात तांणी विसवण केल्या तांच्या जिवितांत. जायती आमची तरणाटी भाव आनी भयणी आसात तीं विसवण करतात थोडे पोटी विसवणाच्या त्या वाटेच्या अणसणेर सिरकतात. खाली तुमच्या लागीं हांव विनंती करतां ह्यो तीन शब्द उड आसतो रंग तरणाट्यांक आनी तरणाट्यांक प्रत्येक रितीन कन्सल्टेशन कन्विक्शन खरेज हे तिनी संगती सांगता हाडतात देवा लागीं म्हजो लागीं संबंद तें मागणें. तसो जेजू जो आमकां आदार दिता विसवण करूंक कुमो करता आमची विसवण परिपूर्ण करूंक आमकां कुमो करूंक आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो आमी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. भोववर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंफा बरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार सोडोवन दी. अत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या वडा मोगान स्थापलेले आहा बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कण वळ्यान आमकां कृपा दी हे आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजाव उभारुया आमी सर्वेस पोरातुय उभारता. सर्वेस पर आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करून फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जिजू जालो आमची पासकांची भली. ताचे वरवीं एक नवो काळ बदलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णकायेक पावलो. देखून पासकाच्या संतोशार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळभार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळभारांचो सर्वेस पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस परचे नावी येता ताका जय उन सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तुम पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव.
जाऊँ ती आमका सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बवर तसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजूची वंसाला जेजू मेलो जेजूची वंसाला जेजू नो यांगे तोलो जेजू नो यांगे तोलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता हूं. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सुटवणीची खालस तुका समर्पिता हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली, देखून आमी तुका दिन वाचता हांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सुमेस्ताय पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता हांव. सर्वेस प्राक हे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभे सोदायेन तो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा, आनी सगळीं आजाकी वर्गां बराबर तिका तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणासो बरोबस धोरण मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तां तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती सांजुजे तिचो पती भगिवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटोवन दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्वाच्या एक कोणान सर्प दुवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप म्हणून जेजून आमकां शिकयलां. तर जेजून शिकयल्लें मागणें सांगात भक्तीपणान म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुळवंदरा जेजू क्रिस्तोचें येणें बरू शनत्रेक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोमया पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एक वटान सांबाळ. तूं जी येता आनी रज वडस लयता ही सस्नाच्या सस्नाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पटोवया.
देवाचे शळिये संसाराचे पाप करतले आमची ककूत कर देवाचे शळिये संसाराचे पाप करतले आमची ककूत कर देवाचे शळिये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी जेजू आमच्या काळजांत येवं सो आसा ताका स्विकार करूंक आमकां समयाय ती करया आपले जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणांत भाग घेवचे आमी समेस्तां सुभागे क्रिस्तची कुडण रगत म्हाका सासणाच्या जिवीताक पावूं या चिंचा दीवा दुनिया मोजा राया आशीन रामला सिंचा तुका गुड़ाई करी नाका दादोस तू कर माका सुन्या मोजा दुनिया मोजा राया
जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका आमी अर्घां दिवया. आमच्या जिवितांत विसवण करूंक तूं आमकां कुमो करता. आंतरीक रितीन तूं आमकां धैर्य दिता. आमची विसवण परिपूर्ण करूंक तूं आमकां बळ आनी घटाय दिता. कित्याक तूं आमच्या काळजांत आयला आमकां हाडून कृपेचें बेसांव जिवितांत जीक आनी आमच्या विसवणेची संपूर्णकाय. तर आतां आमी गाव्यां गीत अत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका कित्याक जेजू आमच्या सांगात आसा. देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणावरी आमच्या गायल्ल्या सैमबाग तूं वखात लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयाराय करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणावरवीं आमच्या अत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गोटसो फळ आमच्या जिवितांत चडय हें आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. प्रागच्या बाळका जेजूचे नवें मनशांच्या भुरग्यां सांगत रावसो म्हजो संतोश म्हणटा. सोमी जेजू मनशांचो येस जावन येयलो सरतरांच्या गरजा आनी तो मनशां पावलो. पिडक गुणकन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणेऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद येता. आमची मागणी इरादे ह्या घडये बाळका जेजू आमी समर्पिया. बाळो जेजू तुजेरच बरोबस धरून आमी हांगासर आसा. आमची सगळी मागणी ह्या घडये तुका भेटयतां. साहित्य भक्तीक आनी तांचे ते सवा हांगासर बरोवन घाल्यांत आनी ती सुम्या तुका कळीत आसात ती सक्कड तूं आशिर्वादीत कर. सांगता साहित्यांक आमच्या मागण्याचो आदार बसयलो मागता म्हूण सांगला ते सक्कड भक्तिकांक जेजू तुज्या बळवंतात आनी आमी समर्पिता. सक्कड भुरग्यां पासून आमी मागतां प्रत्येक जावं जी भुरगीं पिडेस्त आसात जेजू तांकां आपूण गुण कर. अस्कत भुरग्यांक बळादीक कर सुम्या. सर युवा जनांक जायते युवा जण बरें काम आशेतात बेजां आशेतात जेणी संगती संगतीन आशेतात तांच्या आदाराक तूं पावचेसू. सक्कड काजरी जोड्यां पासून आमी मागतां प्रत्येक जावन जी काजरी जोडी एकामेका तोंड पयस वचून चिंतात विविध कारणाक लागून सुम्या तांकां मोगांत एकवटीत कर म्हूण आमी मागतां.
आमची कुटुंबां तुका समर्पीत हांव प्रत्येक जावन ज्या कुटुंबांनी विविध जे समस्या आसात कश्ट आसात त्या कुटुंबांक समाधान संतोश दी जेजू संगतस जायते जाणां विविध कश्टांत आसात समस्यांत आसात जेजू तांचे तावण तांकां सुडका फोव कर जायत्य पिडेस्तांनी मागूंक विनंती केल्या तांचे पैकी बेझील पिंटो ताचे बरे भलायकी पासून रिवन हाचे बरे भलायकी पासून तशेंच सुवास हाचे बरे भलायकी पासून प्रत्येक रितीन मागूंक विनंती केल्या ताचे बराबर कॅन्सराच्या पिडे वरवीं विविधच्या समस्या वरवीं व्हड व्हडचीं जायतीं आसा सोमया तांकां सोमेस्तां तूं आपूण गूण कर म्हूण जेजू ह्या घडये तुजे लागीं आमी मागता आमची वैयक्तीक मागणी तुका भेटयता हांगासरच्या सक्कड भक्तिकांक बाळगू जेजू तुज्या सत्तेन भर विविध काळजांत अत्रे घेवन सोमया ती हांगासर आसात तांची वैयक्तीक मागणी कुटुंबाची मागणी हेरां पासून मागूंक ती हांगासर आसा सोमया ह्या पुणतळाराच्या हर एका भक्तिकाक जेजू तुज्या सत्तेन भर आशिर्वाद आनी बर बरी भलायकी समाधान संतोश तांकां फाव कर जेजू तांचे लागीं तरावण तूंच तांकां सांबाळ सोमया परगांवांत आसचीं जायतीं जाणां रजेर आसचीं ह्या दिसांनी हांगासर आसा जेजू परगांवांत आसच्या सक्कड भाव भयणी की तूं सांबाळ जेजू जायतींचें काम केलां जायतीं जाणां बरें काम सोदतात परगांवांत आसचीं जेजू तांच्या आदाराक तूं पाव संगतस आमची सगळीं मागणी बाळू जेजूका भेटयतना ह्या पुणशेताक भेट दिवच्या आदार दिवच्या सेवा दिवच्या हर एक लेगीत तुजे कृपे देणी फावू जावं दी म्हणून आमी मागता आनी हे मागणे तुका सांगता आमी भेटयता हे भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितारान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखलोलो आसता तुका पातीर लो मारतल्या सकटांक दये नायक आनी तुज्या बेसा वाणी भर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजे रास काय तुजे खुशी सगळ जाता तुजी सुमसरान जावं आनी देवासो पूत मनीस चलो भाव भयणीनो ह्या घडये तुमच्या लागीं हांव विनंती करतां आमचे दोनी हात उबारून धरया जायत्यांक उदक ना उदकाचो तत्वार आसा जायत्यांचे बांयी बोरवेल सुकल्यांत तोंटान सुकल्यांत थोड्यांक पिवनचे उदकाचे कस जाल्यात ह्या घडये बाळू जेजू लागीं आमचे हात उबारून आमी मागया बेगीन समका पावस फावो जावं दी उदकाचो तत्वार निवारून दी म्हणून जेजू लागीं आमी मागया एक आमच्या बापा भेटोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजें रास काय तुजे खुशी सगळ जाता तुशी संवसारान जावं आमचो दिसपोडतो ग्रास आजम कांदी आनी आमी आमचे सुकलेले आम भशिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आनी देवाचो पूत मोणी चलो नमाण मोरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्वयं भितर तूं सदीव आनी सदीव फोळचे कुशीन जेजू आनी देवाचो पूत मोणी चलो आनी देवाचो पूत मोणी चलो आनी देवाचो पूत मोणी चलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचे जिवी तुज्या हातीन समर्पीत हांव सांगता आमी मागता ये अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचेर ये काकुळदीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपण आमी मागता तुजे इतलें बिरमोतीन बरोवले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतले अत्रेगान मागची करपा आमकां दिवं दी काड आमचे इल्ले सर कश्ट आनी निरासपण तुजे गुमोकाणी बसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णच्या सदां सर्वदा आमेन बाळू जेजू तुवें फाव केल्या उपकारांक जायत्यांनी अर्गां भेटयल्यांक तांचे बराबर बाळू जेजू आमचे जिवितांत तुवें केल्ली सर मात कार्य आमी नियाळतां काळजणतां तुका अर्गां दिवन सांगता आमी मागतां ये भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटां दय केल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्यां तुज्यो काकुळती आमी वर्णीत केल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसनाराणी सांबाळना आमची सगळीं पातयांनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजपांचे इमाचे मारिफाक तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळणांतली देवीक मजो सोडून दी संस्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळकाचे जूक आमेन
सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबेर वणी तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रवानी तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान तो रवानी तुमकां वाट वरूं, तुमच्या पाटल्यान तो रवानी तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रवानी तुमकां आशीर्वाद दिवं। जो बापा आणि पवित्रात्म्या सोबे जियेता आणि राजवट चलयता, ससनच्या ससनाक पिडेस्तांचेर आशीर्वाद। भाव भयणीनो, ह्या पूण थळार आमी आसा, आमकां समी सुमेच्या हातीर समर्पया। आमची कश्ट पिडा शिडा समस्ये सक्कड आमी सुम्या समर्पया। तुमचे दोनी हात उक्ते धरा, दोळे तांपा। जे कितें सक्कड भाऊ भयणी कुडीची पिडा शिडा आसा, सुम्या समर्पी, भवार्थान समर्पी। कोणाक ह्या आशीर्वादांत वांटिल्ली जावं म्हण आसा, आनी लागीं हें येत कांय प्रॉब्लम ना, आलतारी लागी लावूं येत। सगळे कश्ट पिडा शिडा सुम्या समर्पे। कितें सक्कड कुडीची पिडा शिडा तुका दोस्ता, बाबडतान सुम्या समर्पे। जेजू गुण करतास म्हणल्या त्या बाबडतान भाव भयणी सुम्या समर्पया। मानसीक टेन्शन डिप्रेशन सगळें सुम्या समर्पया। कितें सक्कड समस्या आसात, कश्ट आसात, बांदपास आसात, भवार्थान सुम्या समर्पे। ह्या पूण तळा तावन ताची गूण करची सगत भाव भयणीनो ताणें जायत्यांक फाव केला। मागीर आमी सुम्यान साहित्यां बासयलां, ताणें सांगलें आसा म्हज्या नांवान सर्गींच्या बापा लागीं तुमी कितेंय मागता जाल्यार तो तुमकां दितलो म्हूण ताणें बासयलां। त्याच भवार्थान जेजूच्या नांवान आमी मागया। जेजू, तुवें जायते आशीर्वाद आमकां बासयले। बाबडतान सुम्या ती आमची कर्ण आमी घेवंक जाता। ह्या घडये दैवीक वैसा तुजे लागीं मागीं मागता, हांव तुजी गूण करची सगत हांगासरच्या सक्कड भाव भयणी थंय, तशेंच ज्या पिडेस्त पासून आमी मागलें तांचे थंय देवण येवन दी सुम्या। हांचे पैकी कोणीय पिडेशा कुडीच्या पिडेशिडेन कश्टता जाल्यार जेजू तूं तांकां आपूण गूण कर। जेजू कसली ती पिडा शिडा जावन दी सुम्या, ती तुका पिडा शिडा न्ही जेजू, तुका एक अवकाश मात्र तुज्या गूण करच्या सक्तेन हर एका पिडेस्ताक आपूण गूण कर। जेजू कसली कुडीची पिडा शिडा आसा जाल्यार जेजू तुज्या नांवान ह्या घडये सुटका जावन दी। तशेंच जी कोण मानसीक पिडेशिडेवरी कश्टता सुम्या, तूं तांकां मानसीक रितीन बळादीक कर। जेजू सगळ्या रितीच्या समस्यांतल्या वायटांतले सुटका दी। जेजू कोण सक्कड निराशेंत आसा, बेजारेंत आसा, तांकां समाधान संतोश दी। जेजू विविधीच्या वायटान वायट सक्तीच्या बंदपासांतल्यान जेजू तुज्या नांवान सुटका जावन दी। ह्या सक्कड भाव भयणीक सुम्या ह्या घडये तूं आशिर्वादीत करतना आपूण जेजू तांकां गुण कर। जेजू तुझ्या सत्तेन भर। हालेलुया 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 हालेलुया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवेसा, तुझे रास काय, तुझे खुशी सगळं सता तशी संसारा सा। आमचो दिसपडतो ग्रास अजून कांदे, आणि आम्ही आमचे सुखेल्या आमशेदा तशी आमची पात्र बघोस, आणि आमकां ताळ्ळें पडोव दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवारा। सर्वीस पावर तुमचे सवे आसूं, तुमचे पिडा शिडा गूण करीत गेल्लो तोच सुमी ह्या घडये तुमकां आपटून आपल्या आशिर्वादांनी बरो ताचे दैवीक सक्तेन तूं तुमकां आपूण गूण करूं। बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन। जेजू बाळका नामा तुका, जेजू बाळका वंदन तुका, विश्वामचेर गा वाळे करपयस, विंगे तुज्या सदां सांबाळटव। विश्वामचेर गा वाळे करपयस, विंगे तुज्या सदां सांबाळटव। आमचे सुवेरा तूं रक्षण दिव, आमचे भितर तूं सांबाळ गोरो, आमचे संगी तूं आदर सोलो, आमचे पाटल्यान राव तूं राखून वर। जेजू बाळका नामा तुका, जेजू बाळका वतन तुका, बेसावांचेर का
वाळे कुरपे येशु वेंगे तुझ्या सदा सांभाळतो पेसावां चेरका वाळे कुरपे येशु वेंगे तुझ्या सदा सांभाळतो मुघाळ पुत्रा स्वामी ओंकार मुरिया शिरवाती चांदस पनंतले बपचे बुताचे निपुवी त्रत्मेचे नवी आमेन।